Book of Psalm. Psalm 56 verse 11. Teas devachiri, teas devachiri, हांव पातयेन रावतां. त्याच जिव्या देवाचेर हांव पातयेन रावतां. ह्याच जिव्या देवाचेर हांव पातयेन रावतां. कसलीच म्हाका भिरांत ना. कसलीच म्हाका भिरांत ना. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. पिडा रोग म्हाका कितें करूंक शकता. दास्ती हुस्के कोती म्हजी सवय कितें करूंक शकता. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. कोणाचीच म्हाका पर्वा ना. कित्याक हांव जिव्या देवाचेर पातयेन रावतां. कित्याक हांव सूर परबेदार देवाक सोत मानतां. देखून खंयच्याच मनशाची, कसल्याच वायरसाची, कसल्याच प्रश्नाची म्हाका भिरांत ना. Hallelujah. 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 Jesus, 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 Jesus.
देवा बापा देवा पोता देवा पवित्र आत्मे हांव तुका नमस्कार करता हांव तुका तुजे मुखार सासंगी पडटा सगळे विचार सगळी मनान काळजान असं ते दास्ते उस्के कोदी पुरुष दुनिया ओ दिसा फातर उदेतना हांव तुज्या पांयशी दवरता दुनिया हे म्हजी काळीज आनी मोन आनी म्हज्या कुटुंबान आख्खो संवसार तुका भेटिता दुनिया तूं सर्ग आनी संवसार दोनी तुका आर्गां तुका महिमा तुका वंदन तुका वाखाणी तुका with you I can do all things without you I can do nothing Lord I surrender whole human being एक एक मनशाचे मन आनी काळीज आनी दुनिया तुका उबारता दुनिया I surrender to you God mighty Lord haka naka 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 laka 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 shaka laka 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 la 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 ha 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 la hala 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 la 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 hala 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 la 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 hala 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 la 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 Jesus tus mosora Jesus tus magasa Hallelujah Jesus tus mosora Jesus tus magasa arga tuka hallelujah stuti tuka hallelujah arga tuka hallelujah stuti tuka hallelujah arga tuka hallelujah stuti tuka hallelujah arga tuka hallelujah stuti tuka कोणतो देव Who is God? कोणतो देव कोणे रुसलो ताका केन्ना रुसलो ताका देव म्हणल्यार आत्मो God is a spirit. कोणेच ताका रुचूंक ना कोणाच्यानूच ताका रुचूंक जायना ताणें हें सगळें दिसता आनी ना दिसता तें ताणें रुचलां रुंबाक तावन तो आसलो आसा आनी सदांकाळ आसतलो देवान दिसता आनी ना दिसता तें सगळें देवान रुसलां देवाक मनशाच्यान रुसूंक जायना देवाक मनशाच्यान रुसूंक जायना देव कोणताची पूर्णपणे सुपूर्ण कल्पना even it's very difficult to imagine who is God. हे देवाची जिव्या देवाची सर्ग आनी संवसाराच्या रोसणारची बाबा दिवंक जेजू ह्या संवसारान आयलो देवाचो पूत ह्या संवसारान आयलो
आयज तो आमची मदें आसा. ह्या उंड्याच्या रुपान आसा. ताणें म्हळें, ताणें उंडो घेतलो आनी आपल्या शिसांक म्हळें, ही म्हजी कूड. दिस इज माय बॉडी. दिस इज माय बॉडी. ही म्हजी कूड. आयज हे वेदीचेर आमी नदर मारता आसतना सादो किरकोळ उंडो, सादो किरकोळ उंडो जिदची कूड म्हूण सोत मानता. दिस इज अ बॉडी ऑफ जीसस क्राइस्ट. हे जिवे देवाक ह्या साद्या उंड्याच्या रुपान आमी पळयता. देवाक आमच्यांनी करूंक जायना, पूण देव ह्या उंड्याच्या रुपान आसा म्हूण ताणें आमकां सांगलां. जेसू तूंच म्हजो देव. जेसू तूंच म्हजो जीव. हालेलुया. जेसू तूंच म्हजो देव. जेसू तूंच म्हजो जीव. आर्गां तुका. हालेलुया. स्तुती तुका. हालेलुया. आर्गां तुका. हालेलुया. स्तुती तुका. आर्गां तुका. आर्गां तुका. हालेलुया. स्तुती तुका. हालेलुया. आर्गां तुका. हालेलुया. स्तुती तुका.
सगळ्या तुमच्या काळजान, सगळ्या तुमच्या मनान, सगळी तुमची सुक्तीन तुमच्या दोन्ही देवाचो तुम्ही मोग करचो. सगळ्या तुमच्या काळजान, सगळ्या तुमच्या मनान, सगळी तुमची सुक्तीन तुमच्या दोन्ही देवाचो तुम्ही मोग करचो. सगळ्याहून पयलो आनी वयलो कायदो. This is the greatest commandment, that we should love our God, who is loving towards His creation. देवाचो मोग सुपूर्ण करूंक सोदताय जाल्यार पेल्याचो मोग कर, पेल्याचो मोग कर. आनी तूं सासनची जिवीत सोडटली. देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून तूं सासनची जिवीत सोडटली. देवाचें राज म्हणल्यार कितें? What is the kingdom of God? देवाचें राज म्हणल्यार बागेवनपण. देवाचें राज म्हणल्यार बागेवनपण, शांती आनी कुशालकाय. What is the kingdom of God? The joy,
righteousness, peace in the Holy Ghost. देवाची रास म्हणल्यार बागेवनपण, शांती आणि कुशालकाय. ही बागेवनपण, शांती आणि कुशालकाय म्हज्या जिवितांत भितर सुरू म्हज्या घरान भितर सुरूंक, म्हजे समुदायान भितर सुरूंक, म्हज्या गांवान आनी म्हज्या वाड्यान, म्हज्या देशान ते सगळ्या पावोवंक हांवें कितें करूंक जाय. देवाची रास म्हज्या जिवितान, म्हज्या घरान, म्हज्या वावरान ही खुशालकाय बागेवनपण, शांती मेळोवंक हांवें कितें करूंक जाय. Matthew chapter 4 verse 17. Repent, for the kingdom of God is at hand. काळ बोल्लो, प्राचित करात, देवाचे राज लागीं पावले. Turn back to God. देवाची परतून येयात. देवाचे राज म्हळ्यार खावप पिवप मौस मारप इतलेंच न्हू, प्राचित करप. देवाचो पयस गेला, देवाचो मोग सांडून गेला, परतून देवाच्या मोगान येवप. आयज तूं शांती समाधान जोडूंक सोदताय. आयज जे जिवितांत तूं स्वतंत्र जावंक सोदताय. तुजे वांकडी वाटो नीट कर. ह्या आनी त्या वायटान तुका बांदून दवरलाय, रागान तुका बांदून दवरलाय, गर्वान तुका बांदून दवरलाय, सोऱ्यान तुका बांदून दवरलाय, ड्रग्सान तुका बांदून दवरलाय, बोगसणे दिनासना क्रोधान तुका बांदून दवरलाय. जेजू लागीं माग, तो तुका आनी म्हाका सुटका दिता. John chapter 8 verse 36. You shall be free indeed. जेजू आमकां स्वतंत्र करीत, सुटका दीस जाल्यार आमी सुटलोली जातली. पिडीक सापडलाय, दोळे पिडीक सापडल्यात, कान नाक तोकली पिडीक सापडल्या. हार्ट प्रॉब्लेम, लिव्हर प्रॉब्लेम, लंग्स प्रॉब्लेम, इंटेस्टाइन्स प्रॉब्लेम, कॅन्सर, ट्यूमर, हाय ब्लड प्रेशर, डायबिटीज, आर्थरायटिस, ट्युबरक्लोसिस देवाक समर्पण कर. आनी ह्या कुडीच्या सांद्यांतली, हे कुडीन आसल्या पिडेंतली सुटका मागून
देवाक तुकाच भेटय. जेसू सगळ्यांची जेसू आव्हानी सूर मोजे कुटुंब बोरवासो चितनाशा हांव समोर पिता हे सोरू तुझ्या हातांत. तुझेच कुशी हांव आसा ह्या जाग्यार. तुझेच कुशी हांव आसा ह्या जाग्यार. सोम्या दाव सोम्या मोरे वायट जिवीत मोजे आवडे वोडपण दुडू ग्रेस्का गर्वानी फांग मोची सुर तुका ओमता. तुझेच कुशी हांव आसा ह्या जाग्यार. तुझेच कुशी हांव आसा ह्या दुनिया तुका भेटयता. हे वेळार आख्खो संवसार तुका भेटयता. हे संवसारान जी सगळी पिडा आसा ती तुका भेटयता. हे संवसारान असले सगळे वायट तुका भेटयता. जे नेणारपण आसा थंय जाणबाईचो आत्मो घुसघुशीत होतोय. जे राग आसा थंय तुझे बोगसणी आनी ककलूत इनाम काडो. अवगुण आसा थंय शिगुणांनी बोर. बोणकुडी नासल्या मनाची कुडीची आत्म्याची भावनाची बोणकूण सुचल्या. कॅन्सराची पिडीन निराशी जाल्ल्या. दुनिया तुका समर्पण करता. राग आसा, नसाय आसा, कुण्णाटकाय आसा. भाव बाबाक, भयण भयणीक, भुरगीं आवय बापायक वळखना. दुनिया रागांतली, नसायतली, कुसडेपणांतली, खोटेपणांतली आमकां निवाड आनी मोग, खुशालपण, शांती, बागीणपणीच्यो बागीणपणीच्यो आमकां शिकय. दुनियेचे दुनिया तुजो आशिर्वाद आमी मागता. थोडोस वेळ ओगीपणी
हो वेळ आमी विस्तारुया. सगळे आमची बागडी, आमची गोरसो आनी आमचें जिवीत सर बरीच देवाक भेटोवया आनी म्हणया, आमचे बापा सर्गीच्या जे नांव पवित्र आसा, शेराय सामके येवं, कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसवट्टो रायस आमकां दी, आनी आमी आमची इश्टगोल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. आमेन.